पणजे महालक्ष्मी संस्थानान अखंड श्रावणी भजनी सप्ताह जावपाचो आसा। हो सप्ताह 29 जुलै सावन सुरू जातलो तो 5 ऑगस्ट मेरेन चलतलो। ह्या निमतान सांस्कृतिक कार्यावळींचो आस्पाव आसतलो। पणजेकारांनी व्हडा संख्येन वांटो घेवचो आयोजकांनी पत्रकार परिशदेंतल्यान उलो मारलो। इतिहास असो सांगता की लोकांनी हांगा येवन मागणी केली महालक्ष्मी देवीक आनी तिका सांगले की पणजेकारांक कशे भशेन वाचय आनी 7 दीस हांगा लोक देवळान बसले आनी ताका लागून अशें म्हणजे सगळ्यांचे भावना आसा की तिणें पणजेकारांक राखली म्हणून। आनी त्या पासून आतां 1899 पासून आतां हे 126वें वर्स जे महालक्ष्मी देवस्थान हांगा मोठ्या हातून म्हणजे सगळे समाज येवन सगळे एकमेळ जावन हांगा सप्ताह करता। वो सद्या आतां आमचो 18वी सायकल म्हणजे 7-7 वर्सांनी चेंजीस करूंक जाय जाल्यार सप्ताहाच्या प्रोग्रामांक कितें हें पळोवंक जाय करूं येता। म्हणजे आतां 126 वर्सां म्हणजे 7 वर्सांचें आतां ही 18वी सायकल आनी इतिहासा प्रमाणे म्हाका दिसता पयलीं 3-3 वरांनी पार बदलतालो तो आतां प्रत्येक 24 वरांनी पार बदलता। आनी अंदूचो वर्साचो प्रोग्राम म्हणजे असो की 29 जुलयाक सप्ताह सुरू जातलो आनी तो पयलो दीस म्हणटा तो नाभिक समाजाचो म्हणजे ते मनयतले। दुसरो दीस आसा तो दैवन्य ब्राह्मण समाज तांचे सगळे प्रतिनिधी हांगा आसा आमचे बरोबर। तिसरो दीस जो 31 तारीख आयला तो ब्राह्मण समाज, 1 तारखेक भाटयेकार समाज, 2 तारीख तारुकार समाज, 3 तारखेक मळेकार समाज आनी 4 तारखेक जेन्ना जो लास्ट दीस म्हणजे 5 तारीख लास्ट डे 4 तारखेक ताळगांवकार समाज आनी 5व्या दिसा समाप्ती जातली। म्हणटकच हांव परतून एकदां सगळ्यांक आव्हान दिता की पणजेकारांनीच न्हय समस्त गोंयकारांक हांव आव्हान दिता की तांच्यांनी येवन श्री महालक्ष्मी देवीचो आशिर्वाद घेवचो। आनी अंदू आमी म्हणजे जायत्यो मिटिंग्यो घेतल्यो सगळ्या समाजाचे प्रतिनिधी तांची खुबशी बरी सजेशनां आयलीं आमकां की बाबा प्रोग्राम कसो तरेन आयोजन कित्याक आतां पणजे शहर जाल्ल्यान मातशें म्हणजे ट्रॅफिकाचे प्रॉब्लम जाता, पार्किंगाचो प्रॉब्लम जाता। म्हणजे काही आमी सजेशनां डिस्कस केल्या आनी बरे सांस्कृतीक कार्यक्रम हाडपाचें तांच्यांनी सगळ्यांनी आश्वासन दिलां। पयल्या दिसा नाभिक समाजान अभिषेक काळे महाराष्ट्रांसून हाडिल्लो, देवेंद्र ब्राह्मण समाजान अक्षय नायक आनी गौतमी हेदे दुसरे दिसा हाडला, ब्राह्मण समाजान समृद्धी चौडणकर आनी गौतमी हेदे हाडला, तारुकर समाजाचो सबंद दिसाचो प्रोग्राम आसता त्या दिसा ते भजनी मंडळाची स्पर्धा घेता। आतां सगळ्या समाजाक एक दिसाचो पार येयल्लो आहा आनी 24 तासाचो। सो सकाळी 9 मुर्ती चेंज जाता, दुसरे दिसा दुसरो कोण येता तेजी मुर्ती बसता, असो सुद्दां आमचो प्रोग्राम आहा। आनी ही जी परंपरा आसा ती आमी अशी चालू दवरपाची प्रयत्न करता कित्याक 7 दीस म्हणटकूच सगळ्या लोकांचो सहभाग आसपाचो, खूब टायम आसता हितून आनी रातभर तो दिवली कडेन बसून ते जागोवपाचें आसता। बरो प्रोग्राम सगळे पारकार आहा ते एक बरो प्रोग्राम हाडटा। 29 तारखेक प्रारंभ जातले ते 9 सकाळी मागीर कंटिन्युअस उरतले। गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आनी अरुण नाईक।